येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. आता पळया सुरवेक हेडलायन्स. बेकायदेशीर MRF शेडीच्या कामाक लागून हळदणकार जाल्यात फुर्योज. हळदण्या रामतळी वाठारांतल्या गांवकारांनी MRF शेडीक केला खर विरोध. शेनवारा टोका कारंजळे एका सिवरेजचे टँकर रस्त्या कुशीक पडलो आडवो. सुदैवान जाली ना कोणाक दुखापत. पणजे सांताक्रूज आनी बाणावले वाठारांत नातलांची तयारी चल्ल्या दबाजान. फाटल्या 13 वर्सां सावन विन्संट आल्वेरा करता देवाचो देखाव, जाल्यार बाणावलेकारांनी सजयल्यात व्हडयो. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. बेकायदेशीर MRF शेडीच्या कामाक लागून हळदणकार फुर्योज जाल्यात. हळदण्या रामतळी वाठारांतल्या गांवकारांनी ह्या MRF शेडीक खर विरोध केला. वातावरण बरेंच तापट जालें. पळयात पुराय बातमी. सरपंचान सगळ्याक फोन करपाक आणि म्हाका समज हांगा घर बांदूंक बाना हेच परमिशन हरत त्या हितून करता तेका मेळटले सर. लिपिया चोरयांनी काम केल्ल्यान वाठारांतले लोक बेजार जाल्यात. खंय आमच्या देवळा कडेन हो MRF शेड नाका, थळाव्यांनी तिडक उक्तायला. मुखेल नगर नियोजकांचे लेखी परवानगी बगर बेकायदो दोंगर कापणी केल्ल्यान हळदोणची ग्रामपंचायत आनी कंत्राटदारा आड थळाव्यांनी कागाळ नोंद केली. पूण हाचेर कांयच कारवाई जाली ना. नेम आनी कायदो लक्षांत घेवन उदरगतीची कामां आमकां जाल्ली जाय, थळाव्यांचे म्हणणे. केला पण वॉर्ड मेंबराक त्याच्या खळ्यान व्हरून घातल्या जाता. आमकां खोशी जातली खळ्यान घालची जाल्यार जाणा, त्याच्या खळ्यान घाल म्हण सांग आमकां खूब खोशी जातली. कित्याक आमी काय कोयर दिना, आमी पंचायती पयशे फारीक करता पूण आमी न्हू हेका कोयर दिना. आमी न्हू उश्टे आसता पळय वले पळय न्हू ते आमी न्हू झाडांक यूज करता आणि खोलयो मिली आसता पळय न्हू ते आमी उजो घालता, त्याचो गोबर झाडांक घालता. पण आमकां हे शेडीचो उपयोग ना जावचो. तेन्ना ताका सांग वॉर्ड मेंबराक व्हर आनी तुज्या खळ्यान घाल. मागीर ताका वास येतलो काय ना येतलो तो तिणी पळोवपाचें, आनीक काय ना. पूण आमच्या देवळा कडेन नाका. आतां येवंक जाय आसलें, खरे मनीस येवंक जाय आसलें आतां तेन्ना वोटींग मागोवंक गेल्ले तेन्ना. हा आतां आमी उगी रावची ना, आमकां ही शेड नाका. हे देवस्थान हा ते आख्या हळदणकारांक लागता आणि ह्या देवस्थानाचो एक हिस्ट्री आसा. ह्या देवा कडेन जेणी कोडीन पळय वायट मार्गान काम केल्लें आसा तो नेस्तनाबूत जाल्लो आसा. हो फॅक्ट आहा ह्या देवाचो. आनी जरी तर फाल्यां सकाळी इल्लिगल MRF शेड येता हांगासर, सरपंच आमचो फ्रेंड, सगळे पंच मेंबर जे आहा ह्या गांवचे चोडू ते. सो आमकां वायटपण खंयच्याच आमचो जो लोक आहा ताका कोणाच कडेन वायटपण ना. फक्त वायट इतल्याच लागून दिसला की काम लिपिया चोरया केले म्हणून वायट दिसला प्रत्येक जाणांक. सगळे ते कितें म्हणटात, सगळे जे कितें लिगल आयतात 3 दीस हॉलिडे आसा हांगासर. 3 दीस हॉलिडे आसा, तुमी कशें काम करूं शकतात. आनी वयल्यान आमचे जे मेंबर आहा तेंच्यांनी प्रत्येक डिपार्टमेंटान वचून लेटरां ओपोज केल्ली लेटरां सबमीट केला. तेजेर कोणीच कांयच कारवाई करूंक ना. आमी ओपोज करना, आमी डेव्हलपमेंटाक खंयचोच आमचो हो आहा रेजिडंट आहा तो ओपोज करना. डेव्हलपमेंट प्रत्येकाक जाय पूण शिस्तीन आनी सारखे रुल्स आनी रेग्युलेशनान डेव्हलपमेंट केल्ले. लोकांक विश्वासात घेवन सरपंचान हे काम करपाक जाय आसले, थळाव्यांचे म्हणणे. हो प्रकल्प सरकारान ताबडतोब बंद करचो. या प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर निषेध उक्तायला. आयकात तिडकिल्ल्या थळाव्यांचे गाराणे. सरपंचाक तुम्ही इसरा, हांवें पर्सनली सरपंचाक सांगलेले आणि हांव तुज्या वांगडा आसा. आमी आख्खो गांवचो लोक मेळून आमी लँड सोदया खंय मेळटा ते अशें न्हू. अरे लोकांक कॉन्फिडन्सान घे. तुजेर कोर्टाची ऑर्डर येयल्या म्हणून तूं बेश्टो हें करूं नाका. आज लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तर केल्ले जाल्यार खंय तरी तुका MRF शेड मेळटली आसली. वयल्या गांवा साईबाबाच्या देवळाच्या लोकांक घे, आमकां घे. तूं आमचो भायलो न्हू तूं. सो आमची एकूच रिक्वेस्ट आहा गव्हर्मेंटा कडेन आनी हेचे कडेन की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो बंद करचो, ताबडतोब बंद करचो. आमची स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शनां केला. आनी तुमकां जर करपाचें आहा न्हू जाल्यार तुमी वर्किंग डेजान करा. अशें लिपिया चोरया बाबड्या पुलिसांक हाडून तांकां मदीं घालून तांकां त्रासान घालून लोकांचे हे श्राप पुलिसांक दिवं नाकात. तुमकां करपाक आसलें 21 तारखेर ऑब्जेक्शन केलें, 21 तारीखूच तुम्ही पुलीस प्रोटेक्शन घेवंक जाय आसलें. तुमच्या मनान भय आहा. आयज खंय हॉलिडेनी तुम्ही कित्याक गेले?
कित्याक तांकां खबर आहा सगळी डिपार्टमेंटां बंद. आमी जेन्ना फॅक्ट्स दाखयतले तेन्ना तांकां स्टॉप ऑर्डर येतली. आमी सद भारतान गेले हे वॉर्ड मेंबराच्या सरपंचाचे किंवा काम चालू करचो ना म्हणून. आमकां खबर भितरसून हेंचे क्रिमिनल बुद्धी आहा म्हणून असले करपाचे. आमकां खबर नासली हे हांगासर करता म्हणून. हे रात दीस तेंच्यांनी हे हांगासर येवन खडप फोडला. आमी सदमले हांगासर बिल्डिंगे जाता ते बिल्डिंगूच कोणाची जाता म्हणून. आता 4 दीस जाले आमकां कळ्ळ्यार हे जाता म्हणून. उजो लागलो म्हणून आमकां कळ्ळें. आनी फुडें तर सरपंचाक विचारल्यार तो सांगता घाण येवची ना, वास येवचो ना, करता आनी मेकळे जाता म्हणटा आमी आनी परमनंट म्हणून सांगता. मागीर आमी बऱ्या मनशांक कोणाक विचारले तेंच्यांनी सांगले आमकां हे घाण पडटली म्हणून. आनी हांगासर आतां देवाची आमची सामकी देगे पळय बांय आसा. आमकां जेम पडना हांगासर किडे पडटा ते बांयन. मातशी कसली मनशां वचत जाल्यार थंय खरेंच सांगता तुमकां हांव. आनी आमी हांगासर बांदूंक दिवचीच ना. आमी खरेंच रावतली थंयसर आडी आनी आमी बंद करतली तें काम. खरेंच सांगता तुमकां. आनी तुमी आमकां साथ दिया आनी कशें तरी हें बंद करा. पुलिसांनीच वचून आमकां कुशीन काडली आमी वयची ना. आमकां तेचेर आमचेर माती घाला आनी मागीर वयर काडा. आता एकाच सरपंचाक हे विशीं कितें सांगपाचें आसा ते. Subsequently, we requested the government, once we got that NOC from the Comunidad Boa Esperanza, and which I'm very thankful and grateful because they came forward for the purpose of village. This was the reason. This is not for you, Ashwin, this is for the people of Aldona. Because finally it is our own garbage which is, and we collect only dry waste. Okay, so they came forward, they said we are ready to give you. They gave us NOC. We took a resolution saying that the entire process of tendering, everything was done. Okay. Tendering of the documents, everything was done. 6 hearing is there. On their request, we'll stop since they are saying why work on a holiday. So okay, let's keep the holidays out. I already told you it was a panchayat decision. Yeah, but and panchayat decision, ward members sit. There's a fortnightly meeting. In that, the decision was taken. So the question of not informing any of the panchayat members doesn't arise. नोटीस येतली आणि असे डेप्युटी कलेक्टर मेसेज. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. शेनवारा टोका कारंजाळी एक सिवरेजीचो टँकर रस्त्याक कुशीक आडवो पडलो. सुदैवान कोणाक दुखापत जाली ना. पळयात. पणजे टोंका कारंजाळी वाठारांत शेनवारा सांज वेळार एक सिवरेजीचो टँकर रस्त्या कुशीक आडवो पडलो. ह्या टँकराचो फाटलो टायर चेंबरान आडकलो आनी ड्रायव्हराचो ताबो सुटून ही घडणूक घडली अशें लोकांचें म्हणणें आसा. उपरांत राती कडेन 2 क्रेनी हाडून हो टँकर उबारलो. हालींच ह्या वाठारांत स्मार्ट सिटीच्या प्रकल्पाचें नव्यानच काम जाल्लें. रस्त्या कुशीक बसयल्ल्या पेवर्साचो सत्यानाश जालो. ते भायर हेर लुकसाणी लेगीत जाल्या.
गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत नातलांची परब व्हडा उमेदीन मनयतात. ह्या दिसांनी नातलांची पूर्व तयारी बरी नेटान सुरू आसा. पळया बाणावले दर्यादेगेर चालिल्ल्या नातलांची तयारी आनी पर्यटकांनी केल्ली उपाट गर्दी. दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. आज आमी कोलवा बाणावले हे जे बीच आसात ह्या बिचाचेर आतां क्रिसमस सेलिब्रेट करपाचे आसात. सोमाराक क्रिसमस. ह्या क्रिसमसाची तुमकां काही झलक जी आसात हे आज आमी तुमकां दाखयतात. आनी त्याच बरोबर हांगा जो आज आमी आसा कोलवा बिचाचेर लोकांनी येवपाक स्टार्ट केले कडेन आसा. लोक आतां बिचाचेर येवपाक लागले कडेन आसात. हे जे फॉरेनर म्हणा या आमगे इंडियेचे मनीस म्हणा हे क्रिसमस सेलिब्रेट आनी न्यू इयर सेलिब्रेट करपाक हांगा सद्या गोंयांत पावल्ले कडेन आसा. आनी आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा कितलेशे लोक आसा ह्या बिचार आसात. बिचाचेर लोकांनी आतां सकाळी साकूनच गर्दी केले कडेन आसा. एक्चुअली बिचाचेर सांजे मायत्या लोक येता पूण हांगा आज सकाळ पासून लोकांनी गर्दी केले कडेन आसा. आनीक क्रिसमस जो आसा तो सेलिब्रेट करपाची हांगा तयारी ह्या बिचाचेर चालू आसा. आतां पळोवच पडटलें की कशें करून बिचाचेर तयारी करता ती. त्याच बरोबर बाणावले हांगा जो पॅली आसा हेणे आपल्याले ट्रेडिशनल जे फिशरमॅन आसात ह्या फिशरमॅनांनी आपल्याले जे क्रिसमसाचे जे कितें करपा जाय हे तेणी केले कडेन आसा. आनी तेणी मागले कडेन आसा की आमची दायज जे आसा हे आमी सांबाळून दवरचे. आनी त्याच बरोबर जे कोण लोक हांगा येता पळोवपाक तांकां आमची ट्रेडिशनल हे पळोवचे आनीक बरें करून हांगच्यान वचचे म्हूण तेणी मागले कडेन आसा. पयलीं सद्या आमी नुस्त्याकाराले भुरगे आनी म्हाका नुस्त्या धंदो आमगे गोंये ट्रेडिशनल फिशरमॅन वयर काडीत रावपा जाय. नंबर 2 आमी गोंये कोस्टल बेल्टा कडेन चड क्रिस्तांव लोक आहा आनी आमगे जिवीत मुट्टे क्रिस्तांवपण. म्हाका क्रिसमस न्यू इयर भुरगे पळय सो आमकां उमेद कितें आम फायर होगोट लावप मागीर एसो नोकेत्रां हे आमी हातीन केलो नोकेत्रू तेसो न्हेसोवप हेज लायटी दिवलान हेज रे पेट्रोलीचो ती म्हाका सदां मुगे काळज आहा ते हेज पासत हांवें मातशें बेगीन केलां. सो हिंग ट्युरिस्ट वयताय न्ही तांकां आमगे विलेज क्रिस्तांव आमगे क्रिसमसाचो नातलां दीस म्हूण कळपा आनी वयताय तितली गेस्टां फोटो मारीत रावताय. सो ही म्हाका एक उर्बा तेका लागून ही बोट हांवें आमगे फिशरमॅना मागण्यांनी ही बोट आमी डेकोरेट केल्या. सी मॅम I know you come every year. Yeah. And do you like our Benaulim beach? You like? Yes, absolutely. We've been coming here for now, I think 3 years consecutively. And it's beautiful. The beach is beautiful. Goa and Pele has been here forever. I think last year we tried one of the scooters with Pele. And he has been doing a great job with, encouraging tourists and encouraging us to do activities, keeping all of us fit. So wishing Pele and everybody in Goa and everybody a very Merry Christmas and a happy New Year. Thank you, ma'am. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. दिवचलच्या नगरपालिकेन विकसीत भारत यात्रा कार्यावळ जाली. लोकां मेरेन सगळ्यो सरकारी सुविधा पावोवपाक लागून ही मोहीम सरकारान आंखल्या अशें दिवचलचो आमदार चंद्रकांत शेट्टी हांणी सांगलें. दिवचलेंत विकसीत भारत यात्रेक येवकार दिलो. दिवचल नगरपालिकेंत ही कार्यावळ जाली. लोकांच्या फायद्याक लागून सरकारान विविध येवजण्यो तयार केल्यात. पूण अजूनय ह्यो येवजण्यो पुरायपणान लोकां मेरेन पावूंक नात. हे येवजणेच्या फायद्या विशीं लोकां मदीं जागृताय करप हे सरकारी अधिकारी आनी दर पंचायत पालिकेचें कर्तव्य आसा अशें दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी उलयता. आता तितके पर्यंत हे स्किमी प्रत्येकाच्या घरान लिटरली पावया. तुमकां खबर आसतली आपणाक खबर आसतली आपल्या वाड्यार कोण मनशाक किची स्कीम जावंक शकता आनी ती ताका एडवायज करात. आनी तांकां केन्ना केन्ना खुबशे कितें आसता एक लोकांच्या मनांत तकलेन भंय आसता. ऑफिसान जर खंयचो गेलो जाल्यार 10 फावटी वयचें पडटलें. एकदां कोण आयकचो ना ते स्किमीचें जावचेंच ना नाल्यार म्हाका ते लोकल लिडराची सायन जाय लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हची सायन जाय अशें कांय नासता.
सगळे जे स्किमी असतात ते सरळ असतात. तुम्ही ऑफिसराकडे गेला जाता, लोकल लिडरच जाय व्हरपाक जाय, बेश्टें काय ना. पण तुमकां कितेंय जर त्रास पडले, आमचे चेअरपर्सन आणि फूल कावन्सील सदांच रात दीस तुमच्याच वाड्यार असतात, ते तयार असतात तुमकां खंयची मदत करपाक. तांकां खूब बरें दिसता, त्या कावन्सिलराकय खूब बरें दिसता आपल्या वाड्यार आपण ह्या मनशाची ही स्कीम हाडली, लाडली लक्ष्मी हाडली आनी कितें हाडली, ताका हो बेनिफीट दिलो. कित्याक बरें दिसता, तो लोकल प्रतिनिधी असले ताका परतय ताच्या घरा वचूं जाय. सो ताका दिसता आपूण हाचें हें काम केलें, बरें काम केलें. पण त्या खातीर केन्ना केन्ना तुम्ही जे आसा लोकल, तुम्ही वचा आनी लोकांनी आपले प्रॉब्लेम सांगा, तरच ह्या स्किमींचो फायदो जातलो. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. पणजे सांताक्रूज वाठारांत नातलांची तयारी दबाज्यान चालू आसा. फाटल्या 13 वर्सां सावन देवाचो देखाव करपी विन्संट आल्वारान गोठो करपाचें काम माथ्यार घेतलां. आदी सगळे जाण गोठो मेळोन करताले खंय, पूण आतां तो एकलोच करता. पळयात पुराय बातमी. आतां आमी हो गोठो करता मिनिमम 13 ते 14 वर्सां जालीं. सगळे करताले मेळोन. पयले सगळे भुरगे आहले, फ्रेंड्स आहले म्हाजे, बाराबर 4-5 जाण फ्रेंड मेळोन करताले. प्लस हे हॉस्टेल आहा हिंगा, ह्या हॉस्टेलाचे भुरगे आमकां सांगात दिताले. पूण आतां कोण ना, फक्त ते हॉस्टेलाचे भुरगे आहा ते म्हाका सांगात दिता, तेंच्या सांगातान हांव गोठो करता. पयलो हांव गोठो हितिंगा करतालो ते सुवातेर. आयज पयलेच पावटी हिंगा केला, फातर घालून दर्याचे फातर हाडून ह्या भुरग्यांनी म्हाका सपोर्ट केला हाडपाक, आनी तेंच्या सपोर्टार हे ही जोर केल्या. तरी कंप्लीट जावना, जावपाची आहा. ती 13 वर्सां जाले तुमी खूद करता, तुमकां कोणाचो सपोर्ट आहा दुसरो देवळाचो? नो आतां पयले आहले फ्रेंड, आमी 5 जाण फ्रेंड आहले, 5 जाण फ्रेंड पयशे काडून करताले. तेन्ना 1-2-3 वर्सां आमी सांगाताक केलो. मागीर ते सगळे गेले लंडनाक गेले. मागीर हांव एकलोच उरला हिंगा. तर हांव म्हाज्याच कश्टाचो गोठो करता एकलोच. एक वेगळीच उमेद येता क्रिसमस नातालां. तर तुमकां कशें आतां ती 13 वर्सां तुमी इतलो तुमचो टायम काडून देखावो करता? एक देवाचो देखावो दाखोवंक जावं वर्साच्या वर्सा एक पाड येता, एकूच पाड येता तो वर्साक, देखून खुशेन करता. आतां हांव गोठो करता म्हाका मिनिमम 20-30 डेज जाले. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार. येता त्या सप्तकात तापमानात मातसो उणाव जावपाचो आसा. हवामान दमट आनी सुकें आसतलें, देखून थंडाय जाणवतली. हवामान विभागाचो अदमास. कांय वाठारांनी धुके पडटले, देखून प्रवास करप्यांनी जतनाय घेवची, IMDचें म्हणणें. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.